आमी बाबल्या कडेन आसात. हाज्या पयलीं आमी हांगाच्यान फेसबूक लायव्ह केल्लो आनी एक इशू आमी घेतिल्लो. इशू घेवपाचें कारण म्हणजे जेन्ना आमी ह्या एंटायर परिसर वो एंटायर एरिया जितले एरिया भोंवले, ह्या लोकांची दुर्दशा आमी पळयली. म्हणजे खंय तरी हे लोक म्हाका दिसता हांगा कितलेशे तेंप जालो, कितलीशीं वर्सां जालीं, मे बी 35, 30, 40, 25 अशीं वर्सां हे लोक हांगा रावतात. हांगा हे स्थायीक जाला, हांचो वापर वोट बँक म्हणून जाता. म्हणजे ज्या लोकांनी हांकां हांगा स्थायीक केलो, ज्या लोकांनी हांकां सेटल करपाक मदत केली, त्या लोकांनी तांचो फक्त वोट बँक म्हणून वापर केलो. हे सांगपा खातीर आमी हो इशू उखल्लो. कारण हांगा जी परिस्थिती लोकांची आसा न्ही, म्हणजे खरी तर 250-300 लोकां खातीर फक्त 300 घरां खातीर 2 टॉयलेट, 250-300 घरां खातीर 2 टॉयलेट म्हणजे तांची दुर्दशा पळयात. तांची परिस्थिती, तांचे डेली बेजाचेर डेली म्हणजे सदांच तांकां जे सफर करचें पडटा ते जर विचार केला खंय तरी खूब त्रास जाता. आनी तें दाखोवन जेन्ना आमी मॅटर घेतलो ताज्या नंतर प्रुडंट मिडिया ह्या मिडियान हांगा एक रिपोर्ट केलो. तो हय, तुमी जेन्ना हांगा रिपोर्ट केलो तेन्ना तातूंत एक भुरगो जो आशिल्लो ताणें हांगा तुमकां बायट दिली. ती बायट दितकर पंचायत म्हाका दिसता खंय तरी जागी जाली आनी ताणें सडनली नोटीस काडली. नोटीस कित्याक काडली? हांगा ह्या एरियेन कचरो उडोवपाक आनी हाज्या खातीर ताणें नोटीस काडली. पूण नोटीस काडली कोणाक? जाणें आवाज काडलो, जाणें सांगलें की ह्या लोकांची परिस्थिती बिकट आसा, हांगा सगळो कचरो आसा, हांगा मनशान रावपाची परिस्थिती ना, अशें ज्या मनशान लोकांच्या मुखार हो विचार प्रगट केलो त्या मनशाक ताणें ही नोटीस काडली की तूंच ह्या एरियेन कचरो करता, अशी ही नोटीस आसा. हांव ह्या पंचायतीक आज सगळ्यांच्या माध्यमान सांगपाक पळयता की आमी ज्या मनशाक तुमी नोटीस काडला न्ही ताज्या बरोबर आसा. तुमचे ह्या नोटीसीक जें उत्तर दिवपाक जाय तें ताच्या मार्फत आमी तुमकां दितले. पयली गजाल. दुसरी गजाल, तुमकां म्हाका दिसता खंय तरी तुमच्या कामाची, तुमचें जें कर्तव्य आसा पंचायत म्हणून, एज अ पंचायतीचे पंच म्हणून ताजो विसर पडला. आमी सोमाराक तुमकां तो जो विसर तुमकां पडला तो याद करून दिवपा खातीर तुमकां येता की तुमचें प्रथम कर्तव्य, फर्स्ट काम कितें आसा, एज अ पंचायत, एज अ पंच म्हणून तुमचें पयलें काम कितें आसा तें सांगपा खातीर आमी तुमच्या पंचायतीन येतले. हांव मागता सरपंचा कडेन तुज्या सगळ्या पंचाक हाडून दवर, कित्याक कुर्ती पंचायतीची जितली एरिया आसा, जितली ज्युरिस्डिक्शन आसा, ते एंटायर ज्युरिस्डिक्शनाची परिस्थिती सामकी बिकट आसा. तुम्ही गेली कितलीशीं वर्सां तुमचें जें प्रथम काम आसा साफ सफाई पंचायतीचें, तें काम तुमी करूना. म्हाका खबर आसा ह्या प्रत्येक घराचो टॅक्स वता पंचायतीक, हावस टॅक्स कलेक्ट करता, सगळे कलेक्ट करता, जाल्यार ह्यो बेजीक फॅसिलिटी तांकां दिवपाक तुमकां कितें प्रॉब्लेम आसा होच प्रश्न विचारपा खातीर आमी सोमाराक तुमच्या पंचायतीन येता. मागता सरपंचा कडेन की तुवें तुजे सगळे पंचाक थंय दवरचें. आमकां हो प्रश्न तुमकां करपाक जाय की कित्याक तुमी तुमची ड्युटी करना. सेकंडली हेंय सांगपाक येता की जर तुमकां हें सगळें साफ करपाक जर आम आदमी पार्टीची मदत जाय न्ही, ती आमी दिवपाक तयार. आमी फक्त प्रश्न उखलपाक ना. आमी तुमकां जर कसल्याय प्रकारची मदत तुमी आमच्या कडेन मागचें, आमी दिता तुमकां मदत. जर तुमी इनकॅपेबल आसात, तुमच्या पंचायतीच्यान हें जायना जाल्यार तें करून दिवपाची जबाबदारी आमी घेतात. आमकां हरकत ना. एज अ सोशल आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून ती आमी आमच्या आंगार घेवन आमी करपाक शकतात. पण दुसरी गजाल आनीक सांगता, हांवें पयरूच आनीक नागजरीचो इशू उखल्लो आनी हांवें सांगिल्लें हांव 20 तारखेक साफ करतलो. हांव साफ करतलोच. म्हाका साफ करून दिवपाक आमच्या पार्टीक जावं म्हाका कांयच प्रॉब्लेम ना. पूण तुमकां तेंय सांगपाक हांव सोमारा येता की जेन्ना हांव तें साफ करतलो तो एंटायर कचरो हाडून हांव पंचायती मुखार घालतलो. सो हें इंटिमेशन म्हाका तुमकां दिवपाक जाय म्हणून तें अजून करुना. पूण जेन्ना हांव हें तुमकां मेळटलो ताज्या नंतर इमिजिएटली, तो पर्यंत जर तें जावना ताज्या नंतर इमिजिएटली तें हांव साफ करतलो. इतलेंच सांगता सरपंचाक की तुमी सोमाराक 10
वरांचेर 10:30 वरांचेर पंचायतीन रावचें. तुमचे पंच जे आसात तांकांय घेवन रावचें. तुमी तुमची जी फर्स्ट ड्युटी आसा एज अ पंचायत म्हणून कित्याक फेल जाले? वाय हॅव यू फेल्ड? इतलोच प्रश्न तुमकां आमकां विचारपाक जाय. ओके. जेन्ना आमी सरपंचा कडेन उलयले, सरपंचान सांगलें की हो जो कचरो जो आसा हो आमी वर्सान वर्स जो आसा हो आमी साफ करता. सो ज्या जाग्याचेर मशीन पावता त्या जाग्याचेर JCB घालून करता. त्या पद्दतीचे ताणें आमचे कडेन व्हिडियोय दिले, आमचे कडेन फोटोय बी दिले. पूण ज्या जाग्याचेर मशिनरी पावना थंय ते हातीन निवळ करतात. आतां ह्याय लोकांची तितलीच जबाबदारी जाता की जी घरां जी फुटपाथीचेर काडलेली आसात ती खंय तरी हेंच्यांनी कडेक काडून म्हाका दिसता ते उदकाक येवपाक जावं ती बुरशापणां करता ती सायडीन काडपा खातीर करपाक जाय आशिल्लें काय ना? म्हजो तुमकां एक रिक्वेस्ट आसा. आमी जाय जाल्यार तें आतांच वचून पळोवया. फुटपाथीचेर जावं ड्रेनेजीचेर जी घरां आसा म्हणटा पळय ती घरां कोणी सेटल जावपाक दिली? हो पयलो प्रश्न म्हाजो. ह्या लोकांक थंय सेटल जावपाक कोणी हेल्प केलो? हो म्हाजो पयलो प्रश्न. तांची मतां कोण घेवन निवडून येता? हो दुसरो प्रश्न. तिसरो प्रश्न, वर्सान एवरी इयर साफ करपाचो काम न्ही पंचायतीचें. डे टू डे कलेक्शन ऑफ गार्बेज, डे टू डे कलेक्शन ऑफ गार्बेज अँड डिस्पोजल ऑफ गार्बेज ही पंचायतीची ड्युटी. डे टू डे कलेक्शन. तूं वर्सान एक खेप कलेक्ट करतलो, वर्सभर इतलो कचरो जातलोच. वर्सभर न्ही, म्हयन्यान जातलो इतलो कचरो. पूण ह्या लोकांनी खंय तरी तो कचरो जो हांव मानता लोकांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा. पूण जेन्ना सिवीक बॉडी जी ह्या सगळ्या गोष्टी खातीर रिस्पॉन्सिबल आहा, सिवीक बॉडी तांच्या कडल्यान टॅक्स घेता. जेन्ना हाऊस टॅक्स घेता तेन्ना गार्बेज टॅक्स घेता. तांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. लोकांची रिस्पॉन्सिबिलिटी ही मानताच हांव. आनी लोकांनी पूण जो पर्यंत पंचायत ती इम्प्लिमेंट करची ना बऱ्या भशेन तो पर्यंत हे लोक समजवचे ना. म्हणून म्हजो पयलो प्रश्न आसा की हांकां स्थायीक जावपाक कोणी दिलें? हांकां स्थायीक जातकीर हांचो वोट बँक म्हणून वापर कोणी केलो? आनी जर वोट बँक म्हणून वापर करतात तर तांकां ही बेजीक फॅसिलिटी कित्याक ना? आतां पंचायतीक तुमी तेंय विचारात की 150-200 घरां खातीर फक्त 2 टॉयलेट कोताक येता काय म्हणून? ना न्ही. कितें केलें पंचायतीन? बरें ती टॉयलेट सोडात, ती टॉयलेट जे बांदिल्ले आसा ताजी जी वेस्ट आसा ती त्या ड्रेनेजीन वता. हाज्या खातीर कितें केलें पंचायतीन? प्रत्येक दीस तुमी एक्चुअली प्रत्येक दीस पंचायतीचो पंच हांगा आसपाक जाय, आपल्या वाठारान आसपाक जाय. हे पंचाची जबाबदारी जाता की ताणें हांची कॅर घेवप, कित्याक तो तांच्याच वोटाचेर निवडून आयला. पयर जेन्ना आमी हांगासर येयले आमी सगळ्यांत पयलीं न्यूज हायलायट केल्ली इन गोवानांनी न्यूज दिली मेळून. सो तेन्ना त्याच लोकांनी सांगलें की आमचे लोकूच थंय काडटा आनी त्या गटारांनी काडून ते हें उडयता. आमी पंचाक बी कोणाक सांगलेलें ना. सो हे लोक पंचाक कित्याक सांगपाक गेले ना? मान्य आमकां. आमी म्हणटात की लोकांची जबाबदारी आसा. पूण पंचाची जबाबदारी कितें? लोकांक तें करचें न्ही म्हणून रिफ्रेन करपा खातीर पंचान कितें केलें? हांव मानता न्ही, हांव मानता एक सफाई मित्र घाला, ताका ताजें काम आसूं दी, हांगा लक्ष दवरपाक. कोण हें करता, चिकल उडयता, जे वेस्ट उडयता ताजेर एक्शन घेयात, तालांव दियात ताका, फायन मारात ताका. हें काम कोणाचें? हें पंचायतीचें न्ही. खूब वेस आसात करपाक, पण पंचायतीचें इंटेन्शन आसपाक जाय, पंचाचें इंटेन्शन आसपाक जाय. कित्याक करनात? बिकॉज तांकांय भंय आसा की फाल्यां आपल्याक वोट मेळचे ना. दोनी गोश्टी जावच्यो ना. कितें जाय आनी आपलें कर्तव्य कितें आनी आपल्यान कर्तव्य कशें करचें हें पंचांक कळपाक जाय, पंचायतीक कळपाक जाय. आमकां ऑन कॅमेराचेर सरपंचान सांगलेलें आसा तें म्हटल्यारूच की पयर जो हांगासर एक भुरगो येवन हांगासर जी बायट दिवन गेलो म्हणजे तेणें आमकां म्हटलें. सो तेणें खंय तरी एक आल्बम काडटा म्हणून आपल्या कडेन कितें तरी मागलेलें कितें. सो ती दिवना म्हणून ती तिडक बी आपल्याचेर काडटा काय म्हणून अशा पद्दतीचें खंय तरी एक राजकारण जाता काय कितें? हांव तुमकां एक गजाल सांगपाक पळयता. हांव तुमकां सांगलें गेली कितलीशे म्हयने आमी हांगा काम करतात. हांगा प्रत्येक घरांतल्यान सेम आवाज आसा की आमकां. ते लोकांचे भितरले कितले लोक आसा? हांव तुमकां परत सांगता. हांवें लास्ट टायमूय जेन्ना व्हिडियो केलो हांवें ह्या लोकांक एक्सपोज करूं ना. एक सादें एग्जाम्पल घेयात तुमी. एक मनशान तुमकां बायट दिली, त्या मनशाचेर नोटीस आयली. हो मनीस, हे लोक भिलेले आसतात. ह्या लोकांक एडमिनिस्ट्रेशना कडेन झगडपाची ताकद ना, पूण ती ताकद तांकां दिवपा खातीर आमी आयला. हांव मानता तुमकां जाय न्ही लोकल जर खरेंच कळपाक जाय यात कॅमेरा नासतना आनी पंचान सांगचें, सरपंचान सांगचें, आमी एक्शन घेवचें ना. सरपंचान ही प्रॉमीस दिवची, हांव एंटायर ही जितलो गांवचो लोक आसा तांकां हाडून मुखार उबो करता. ओके.
सगळ्यांक उबो करता. दियात प्रॉमिस ऑन कॅमेरा प्रॉमिस दियात की आमी तुमचेर एक्शन घेवचे ना म्हणून. एंटायर हे जितले लोक आसा तांकां सगळ्यांक हाडून उबो करता. सगळ्यांक सेम प्रॉब्लेम आसा, सगळ्यांक आसा, एकट्याक ना. आनी तुमी फक्त एक मनशाक नोटीस काडटात. दुर्दैव तुमचें आनी दुर्दैव आमचेंय बी. आनी ह्या लोकांचे कित्याक तुमी हांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसात. सो हो विशय जाग्यार पडत तर तुमी ओगी रावचे ना. डेफिनेटली उगी रावचे ना.